बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगाच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां आमी कार्मेलीत याजक ह्या दिसाचो प्रणाम पटोवन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज मार्चाची 28 तारीख, प्राचीत काळाच्या तिसऱ्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. आज आमी आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक फावटी जेजू एक मोनो देंवसार सोडयतालो. देंवसार भायर वेतच मोनो आसुल्लो तो उलयलो. तो वळू लोक विस्मित जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देंवसाराच्या मुखेली बेएल्झेबुलाचे शातेन तो देंवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींतावन एक कुणाकर्ण दाखय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगूंक लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्लें खंयचेंय राज्य विभाट जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्लें घराणें देसवाट जायनासता उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेचे एकामेका उपरार्तीत जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें? हांव बेएल्झेबुलाचे शातेन देंवसार धांवडायता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन धांवडायतात? अशें ताणींच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेले बरें जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देंवसार धांवडायता जाल्यार दुबावावेण देवाचें राज्य तुमचें तें येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपलीं हातेरां घेवन आपलें घरदार राखीत जाल्यार ताचें सगळें आस्तबदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचोन ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोधूच सै. जो कोण म्हजे सांगाता पूण जायना तो निजायकी शिमटायता. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही बडिनो, ह्या वांजेलाचेरच इंग्लिशांत नियाळ दिला. पूण थंयसर दिल्लो नियाळ दुसऱ्यांच चिंता आटापता आनी आतां आमी कोंकणींत नियाळूंक येसो विशय वेगळोच. त्या देखून तोय तुमी आयका. तशेंच कन्नडा भाशेचो नियाळी दुसरोच आसतलो. 3 नमुनेचे नियाळ एकाच वाचपाचेर. आनीक जायते विशय काणगून आमकां नियाळ करी येता. तितलें ग्रेस्त देवाचें उतर. तर आज आमी हांगसर नियाळचो विशय खंयचे? भाऊनो नी भणीनो,
हांगसर देवाचे पोदवेन हांव देवसार धांवडायता जाल्यार दुबावावीण देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. हांगसर कोंकणींत देवाचे पोदवेन म्हणून सांगलां. पूण इंग्लिशांत बाय द फिंगर ऑफ गॉड म्हणून सांगलां. बाय द पळया हांव वडलतान तेन सोदतालो. बट इफ इट इज बाय द फिंगर ऑफ गॉड दॅट आय कास्ट आउट डिमन्स. कोंकणींत देवाचे सक्तेन वा देवाचे पोदवेन हांव देवसार धांवडायता म्हणून. पूण इंग्लिशांत बाय द फिंगर ऑफ गॉड. आता आज आमचो नियाळ ह्या फिंगर ऑफ गॉड म्हणच्या शब्दाचेर. आता चिंत्या आमकां एकलो वैरी आसा. चिंत्या आमी एक देश म्हूण चिंत्या. आता आमचो वैरी देश आमचेर दाड घालूंक तयार जाते आसा. आता आमी आमच्या देशाक राखचें, सांबाळचें आनी ताचेर दाड घालतल्या विरोध झुजचें आमचें धर्म, तें कर्तव्य, आमची जबाबदारी. आता आमी कशें आमच्या देशाक रक्षण दितले हांव, कशें आमी आमच्या वैरी विरोध झुजतले हांव. आमी आमच्या बोटान झुजोंक जाता. जेजू म्हणालो देवाच्या बोटान, द फिंगर ऑफ गॉड. आमी आमच्या वैरी विरोध खाली बोटान झुजोंक जाता. बोट सोडा, सगळो हात घेवया. हातान झुजोंक जाता. हात नाका, हात पाय सगळी कूड घेवया. केवल कुडीन मात्र आमी झुजोंक जाता जायना. आमकां खंडीत आयुधां जाय, बुलेट प्रूफ आमकां कवच जाय, एक कोट जाय न्ही. ताचे उपरांत गन जायचे. तुमकां कळीत आसा मिलिटरी लागीं कितें सक्कड आसता म्हूण. आनी फाटल्या दिसांनी आमकां कळीत आसा कशें भारत आनी पाकिस्ताना मदें संबंद बिगडलेल्या वेळार दोनी देशाचे आर्मी तयार आसले. केन्नाय खंयच्याय घडये झूज जायत म्हणून सक्कडी चिंताले आनी दोनी देश एकामेका झुजोंक तयार आसले. सो आतां आमी मोती खडी येता एक देश आनी एका विरोध झूज मांडूंक वेताना कशें तयाराय करता गे म्हणून. पूण हांगासर आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा हांव देवाच्या बोटाच्या सक्तेन. ते हांगासर कोंकणींत सोमा ट्रान्सलेट करूंक जायना. पूण इंग्लिशांत बाय द फिंगर ऑफ गॉड. कोंकणींत तें देवाच्या पोदवेन म्हणा. पळया जेजू म्हणटा बाय द फिंगर ऑफ गॉड. हांव तो इंग्लीश शब्दूच वापरतां समजोवचे खातीर. हांव सैतानाचेर जैत व्हरतां म्हणटा जेजू. पळय संवसारी सक्तेचेर आमकां केवल आमच्या बोटान जावं दी, हातान जावं दी, कुडीन जावं दी जायना. आमकां कळीत आसा तें. पूण जेजू म्हणटा ह्या सैताना विरोध हांव बाय द फिंगर ऑफ गॉड जैत व्हरूंक शकता. पळया सैतान तितलो पाप मनीस न्ही. तो पाप मनीस न्ही, तो स्ट्रॉंग. तो एक बोलवंत मनीस. इंग्लिशांत स्ट्रॉंग मॅन, बोलवंत मनीस. जेजू आज म्हणटा सैतान बोलवंत जाल्यार ताच्या की बोलवंत हांव. सेटन स्ट्रॉंग तर जेजू स्ट्रॉंगर म्हणजे सैतानाच्या की चड बोलवंत. स्ट्रॉंग, स्ट्रॉंगर.
स्ट्रॉंगेस्ट म्हणजे जेजू चड बळवंत. त्या देखून तो सैतानाक चलोवंक शकता. तेंच जेजू आज म्हणटा पळया, एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपलें घरदार राखत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायक वचोन ताका चलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. भोवन आनी भयणीनो, आमच्या आत्मीक जिवितांत कोण तो बळवंत मनीस? सैतान. आनी तो कशें आमकां बंदेन घालता, कशें आमचे लागीं आसलें ओडून व्हरता? तो आमकां पातकां करूंक ताळटा न्ही. आनी पातकां आमी आदारलेल्या वेळार आमचे थंय आसली देवाची कृपा तो सोर्न व्हरता. सोर्न व्हरता म्हळ्यार आमचे थंय आसची देवाची कृपा उणी जाता. आनी कशें आमकां तो बंदेन घालता? आमकां त्या ओडण्याच्या सांखळींनी तो आमकां बांदून घालता आनी आमी बंदी जाता. कशें पातकाच्या सांखळींनी बंदी जावचें म्हळ्यार पळया, एक पातक खंयचेंय तें जावं दी, तें परत्यान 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 करतना आमी ताचे बंदी जाता. पळया, सोरो पयलें आमी पिवचो न्ही. एक कुलेरगी भुरगीं थोडे पोटी आवय बापायन पियेल्ल्या उपरांत ग्लासांत एक तेंबो उरता पळया, तो पिवन सुरू करचें आसा. वसरे पयलें पुरा ग्लास 2 हाड रे म्हळ्यार ग्लास 2च्या पयलें तांतो आसचो एक तेंबो साकचो आसता. तेंत बिडी सिगरेट कशें शिकतात भुरगीं? पयलें आवय बापायन पिवन ओडुल्ली सिगरेटीची कुती आसता पळया बिडी, ती ओडचे मुखान. तशेंच पयलें मनशान सोरो पिवचो आनी उपरांत सोरो मनशाक पियेता. तशेंच आमी एक एक पातक करचें सुरवेर ल्हान ल्हान म्हणून, आनी उपरांत कितें जाता? ती संवय जाता. ती संवय जाता आनी तें करनासतना रावोंक जायना. पयलीं आमी सोरो पिवचो इल्लो इल्लो इल्लो, मागीर सोरो नासतना जिवंक जायना. तशेंच पातक. आनी आतां कितें जाता? ही असली संवय जाल्या गी ती आमकां बांदून घाल्या आनी त्या संवयेंतल्यान भायर येवंक आमकां जायना. जायना. सायक्लीक सुडये भाशेन ते गोंदून तो आसता भायर येवंक कश्ट. पूण म्हाका भोवन न्ही बडी न्हू, आमी असल्या एका बंदडेतावन भायर येवंक कश्टात आसतना प्रत्येक जावन आमच्या पातकाक मरोवंक जेजू थंय उठोवंक आमी प्रयत्न करता आसतना आज जेजू आमकां मोतीक हाडटा की उडास दवरो. सैतान बळवंत वय, पूण ताच्या की बळवंत कोण? जेजू. सैतान बळवंत वय, तो तुका बंदी करूंक शकता. तो तुका ताच्या मुठी भितर दवरूंक प्रयत्न करता आनी तो सकता, ताका सकत आसा. पूण उडास दवरो, ताच्या की वर्तो, ताच्या की बळवंत एकलो आसा आनी तो सैतानाक कशें सोडयता? बाय द फिंगर ऑफ गॉड. बाय द फिंगर ऑफ गॉड. आनी पवित्र पुस्तक आमी पळयलें जाल्यार मुखार भोवन आनी भयणीनो, हो देव, हो जेजू ह्या सैतानाच्या की बळवंत म्हणची निदर्शनां जायतीं आसात. तुमकां कळीत आसा, ते दर्यांत पोयन करताले आनी वादळ उठलें आनी ते बुडच्या स्थितीर आसले आनी तेन्ना जेजू न्हिदेंतले उठ्ठा आनी म्हणटा थंड जा. त्या काळार मुखार भोवन आनी भयणीनो, दर्यो
सैतानाच्या हाजीरपणाचे संकेत. दर्यो म्हळ्यार उसांबोळ दर्यो म्हळ्यार सैतानाचे हाजीरपणाचे संकेत, अ सिंबल ऑफ सेटन. आनी आतां त्या दर्याक जेजू म्हणटा थंड जा, क्वायट, बी स्टील. ताणें कांय करूं ना, तितलेंच एकच उतर आनी तो थंड जालो. मार्क चॅप्टर 4 वर्स 39. जायरसाच्या दुवेक ताणें कशें उठयलें? दोनंतू शब्द, थालिता खूम, चलये उठ. पळया, त्या देखून मुखार भोवून न्ही थोड्या संदर्भांनी आमी चिंतूंक आसा पुरो सैतान बळवंत आसा म्हूण. आमी कितले प्रयत्न केल्यार सोडूंक जायना, तो आमकां घट्ट धरता. पूण आज जेजू म्हणटा सैतान बळवंत वय, पूण ताच्या की बळवंत हांव, ताच्या की बळवंत हांव. आनी मुखार भोवून न्ही पडिनो जेजू आमकां सदांच बारीच आमी मोलादीक म्हूण तो लेखता. वी आर व्हॅल्युएबल. पळय, आमचे मोलादीक वस्तू आमी खंय दवरता? घरा 2-3 लॉकरां भितर काडून दवरता न्ही, वा घरांत धैर्य ना जाल्यार व्हरून बँकान लॉकरान दवरता. कित्याक? त्यो मोलादीक वस्तू. वी कांट एफोर्ड टू लूज देम. भायर पडलें जाल्यार मागीर ते जोडूंक कश्ट. तशेंच जेजू आमकां मोलादीक म्हूण लेखता. कित्याक? ताणें आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलां आनी तो आमचो मोग करता. तर अशें मोलादीक म्हूण लेखच्या आमी सैतानाच्या मुठी भितर कश्ट ताव जाल्यार जेजू आमचे संगी सैताना विरोध झुजचो ना गी? खंडीत, खंडीत. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, आज जें कितें आमकां सैतानान बंदी केलां, जे खंयची ती पातक आमी परत्यान परत्यान आदारन भायर येवंक कश्ट ते आसां, सैतानाच्या मुठी भितर आसां, तें पातक जेजू मुखार हाडया, जेजू मुखार हाडया आनी म्हणया, जेजू म्हाका आज सुटका जाय, म्हाका आज सुटका जाय, तूं म्हाका सोडय, तूं म्हाका सोडय. भोवून न्ही भयणीनो, आमकां तक्षणच जाप मेळची ना. थोडे पटी मेळटली, थोडे पटी मेळची ना. पूण जेजू आज म्हणटा, कोण म्हजे सांगातान ना तो म्हजो विरोधूच सै. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, 1 पटी मागिल्लेंच, 2 पटी मागिल्लेंच, 3 पटी मागिल्लेंच मागोवना म्हणून जेजू तावन पयस गेल्या जाल्यार आमी जेजूचे विरोधीच सै. त्या देखून सदांच जेजू संगी आसूंक आमी प्रयत्न करया. जेजू सांगाता आमी पुंजावया आनी खंडीत जावन जैत आमचें जातलें. सैतान बळवंत वय, पूण ताच्या की बळवंत जेजू जावन आसा उडास दवर. सैतान बळवंत वय, पूण ताच्या की बळवंत जेजू आमचो सोडवंदार. तर आज जेजू मुखार हें सत मानून घेवया आनी जें कितें आमकां बंदेन दवरलां तें सक्कड जेजू मुखार आमी हाडया. भोवून न्ही भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे लिडविन लसरादो मुंबय, रिस्तून फेर्नांडीस कुवेट, डॉक्टर लिझा डिसोजा राणीपुरा ही जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तांकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटना देवाचे आशिर्वाद आमी तांचेर मागया. ते सांगता आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूक समर्पिल्लो दीस, ताचे नवें आमी मागोवंक वता आसतना सर आमची मागणी ते सवां जे कोणाक आमी आमची मागणी बसयलेली आसात, जे कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा, तांचो सुमेस्तांचो उडास काडया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललेलो आसता. तुका पातयेन उलो मारतेल्या सकडांक देन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बळ. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां थळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले,
सोमी तुजे सांगाता स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ह्या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुसवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणें. एबू उद्दार बाळूक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडतांव. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या अजपांच्या इमाची मरिफाद तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी खळनांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सर्व पिडेस्तांचेर प्रायवंतांचेर भुरग्यांचेर परिक्षा बऱ्यो येतल्यांचेर परगांवान वावर करतल्या आमच्या कुटुंबाच्या भाऊ भयणींचेर भुरग्यांचें देणें मागतल्यांचेर बरी सैरीक सोदतल्यांचेर देवाचे आशिर्वाद आमी आतां मागता. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाटवरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रत्म्या सोबेन जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भोवन आनी भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. जो ऑडियो नियाळ तुमी आयकला तो हेरांक धाडून दिया. एखाद्या वेळार तुमकां तो वेळार मेळना वा आदल्या दिसा रातींत तुमकां तो जाय जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. हांव तुमकां तो सुकोन आसतना धाडून दितलो. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजी नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. परत मेळटा मोगसो.